हांव सचिन किटलेकार, हांव म्हापशाच्यान. आतां हांव सारको उबो आसा अंकूर हॉस्पिटल आहा पळय, आनी तो हो आमचो सेंट झेवियर कॉलेजी कडेन रोड वयता हो, आनी हावजींग बोर्डान वयता रोड, त्या रोडाक आसा. आनी सारको जंक्शनार आसा, आनी तो सायडीक लेफ्टाक रोड गेला तो आमचो हांगासर साईबाबा देवूळ आहा सकयल, बाबा नार्वेकाराचें बी घर आहा थंयसर, रामाचें देवूळ आहा त्या रोडाक गेला. आनी त्याच जंक्शनार आहा आमी. सांगचें म्हटल्यार कितें हांगासर की हो रस्तो पयलो एकदम डेंजरस रस्तो हो, कित्याक वयल्यान हावजींग बोर्डच्यान रस्तो लोक येतात, शिवोलच्यान लोक येतात, प्लस म्हापशेच्यान लोक हावजींग बोर्डान येतात, शिवोले वयतात, आनी सामको बिजी रस्तो. आनी हॉस्पिटल आसा हें आहा, तितूंतल्या तितून हो रस्तो पयलो सामको बाद जाल्लो. आनी थोड्या तेंपान हो रस्तो केलो आमी, बोब मारिना बरोबर शेखर भाई तुवें कितलेदा हांगा व्हिडियो केलो, आमी हांगासर बायट दिली तेन्ना हे करून हांगासर हो रस्तो केलो. लोक तेज्या पयलीं हांगासर एक्सिडेंटान मेल्या सुद्दां. आमचे एक कलिगाची बायल मेल्या, फ्रेंडाची बायल हांगासरूच ती, तेन्ना खूब वर्सां जालीं तिका अशीच. आनी हांगा तेज्या उपरांत सुद्दां एक्सिडेंट खूब जाल्यान हांगा. थोडे कितें थोडे आमी कवर केल्या, थोडे कवर करूंक कोण पावोंक ना, आनी आमकां खबरूय ना अशें जाल्यान. तितूंतल्या तितूर रस्तो केलो बरो, लोक खुशी जाले हो रस्तो केलो म्हणून. पण रस्तो केलेकूच ही परिस्थिती जाता. हे फोट्टान रस्तो आयज केलो की फाल्यां PWD नाल्यार डिपार्टमेंटाचे लोक येतात आनी फोडटात. म्हाका समजना हें अशें की हे डांबरीकरण जालेकूच कित्याक करता न्ही, तेज्या पयलीं तुमकां चान्स आसता मरे, तेन्ना कित्याक करिनात तुमी? हॉट मिक्स केलेकूच फोडून उडा सकयल पर्यंत. म्हाका दिसता सारकें ते सकयल साईबाबाचें देवूळ आहा पळय, तेज्या सकयल तें जंक्शन आहा, तो हांगा कुचेले रस्तो गेला थंय पर्यंत फोडलेलो. आतां आमी पळोवन येयल्यान थंयसर हां. आनी तिथं तर हो हें आतां वलता हांगासर खूब जाण. सकाळीं सुद्दां एक बायल पडल्या हांगा, त्या दिसा एक म्हाजो फ्रेंड पडला सारको. आनी हांगासर म्हाका खबर, म्हाका काल कळ्ळें की तो फ्रेंड हांगा पडलो आनी तो अक्षरशः सोल्ला घरा कडेन आहा तो आतां. तितले तितून आतां हावजींग बोर्डाच्यान येयली बाबा शेखर बाबा हो दाखय, हो आतां खड्डो खणून सोडला. कित्याक खणला तो आमी नको, कोणें खणला तो आनी कितलो डीप आहा पळय. आनी हांगा बॅरिकेड ना कांय ना. रातचो समज तो कोण ताका मातशें झळकाना बी आनी समज तो सायडीक येयलो जाल्यार हांगा तो भितर गेलो तो आनी वाचचो ना. ताका आनी ही लायट आसा पळय ती पेट्टा काय ना ती आमकां खबर ना सारकी. आनी झाडां बिडां तो भितरले असो सरात न्ही, तो सोमतो सकयल येता न्ही, तकलेन नाकान पडटलो आनी मरतलो, सोमतो मरतलो तो. ताका आनी 108 बी आफोवपाची ना, डायरेक्ट हर्स वॅन आफोवपाचें आनी व्हरपाचो ताका कोणाक तो. अशी परिस्थिती आहा म्हापशाची आमच्या ही. तितले हो आतां रस्तो तुमी फोडटात आनी तसोच आमच्या स्टेट बँके कडेन म्हापसा बाजारात स्टेट बँकेन वर्सभर जाले आमी शेखर आमी कितलेदा आमी व्हिडियो केलो थंयसर की तो थंयसर डांबरी घाला म्हणून. तोय तसोच बाजारांतलो मेन रस्तो, पण आजून पासून तेजेर डांबर येवंक ना. आनी लोक थंयसर गाडयो लावपाक लोकांक त्रास जाता, लोक पडटात थंयसर. आनी मदीं ती घाणीचें उदीक येतालें, आमी तो आड्डी मारून शेवट तो घाणीचें उदीक बंद जालें. तेच्या लागून आतां हो म्हाका दिसता कितें क्वेश्चन मार्क येता की हो हांगा खणून दवरला तो तसोच उरतलो, लोक मरासर हे म्हणजे वाट पळयता तुमी, कोण पडटलो मरतलो आनी मागीर तेजेर डांबरीकरण. आनी सहजिकूच हेच आहा म्हापशान हेच डिवेलपमेंट चल्लेलें आसा. आनी अशेंच आहा कित्याक आमी कितलेदा आतां बोब मारली की आमी शेखर यूट्यूब चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान कितले आमी इश्यू दाखयल्या. तितूंतले थोडे करता थोडे करिनात. कित्याक करिना तें हांव म्हाका तेजेर ते करिना जाल्यार म्हणजे पळय आतां पळय कशें. आनी हे दादले मनीस आमी बायलां मनशांक जाल्यार कितलो त्रास जातलो. बेसिकली बायलां मनशांक त्रास जाता कित्याक तेंचे थोड्यांचे पांय तेकानात, थोड्यांक कंट्रोल करपाक जायना, ही परिस्थिती आहा. तितूंतले आतां हे म्हाका दिसता हेंचे PWDनूच फोडला. अरे तुमी करता काम ओके, आमकां त्या बद्दल कांय ना, तुमी काम करप डिवेलपमेंट करूंकूच, पण अशें न्ही हां. तुमी हेजेर डांबरीकरण करा मरे. हो आतां मेन रस्त्याक तुमी फोडल्यात, तुमी घाला मरे. पळय आनी ती डीप चडटी तितूंतल्या तितून शेकारां आमकां एटलिस्ट म्युन्सिपाल्टी काडून तो माती तरी काडा मरे, शेकारां तरी काडा.
जेणे करून लोकांक रिलॅक्स जातले पळय कशे लोकांचे त्रास जाता पळय ही आता पळय मागीर भंय मरे हे पडलेकूच हो तूं आनी हे जावचो ना उरचो ना एक तर तूं सोलतलो नाल्यार तूं एक तर फ्रॅक्चर अशी परिस्थिती आहा पळय शेखर पळय हे पळय दाखय तितून आनी ते एक चेंबर ओपन आसा हे कसली कामां करता अरे तुमी तुमच्या कडेन स्टाफ ना जाल्यार स्टाफ घेयात मरे लोक हांगा कितले शिकलेले आसात मरे हां मागीर हितूर पडचो ना मागीर हे कितें लायला हे फिटफिटे लायला बरें लायान मरे तुमकां लायटी बी लावंक जाय ताका कोण दिसोंक जाय पळय न्यू पायपलायन रे ती न्यू पायपलायन हां अरे हेका सुद्दां कोण भरात तेजो एक टायम दोळो वचो शकता कितें जावं शकता मरे कितें हेका कितें आहा रे हां असली बॅरिकेड लावप हे असले बॅरिकेड हे हां हे बॅरिकेड हे तेच म्हणटा मरे बॅरिकेड हे हां हे घातक मरे हितून लोकांचो आनीक जीव घेवपाचो हां हे पळय हे तुमी आतां चेंबर केल्यान ओके हांव म्हणटा बरोबर हां पायपलायन दिल्यान तुमी तेजेर मेन कितें आतां पयलो सक्समिक्स करा मरे तेजेर बंद करा मरे तुमी ते आनी मागीर फुडलीं कामां करा न्ही सगळें तुमी फोडून दवरला आनी आतां थोड्या दिसांनी पावस येतलो म्हाका दिसता हे शेखर बाब हे उरले तशेंच कित्याक हो रस्तो हाल्ली रस्तो केल्लो हो हाल्ली रस्तो केलो हेचेर आनी म्हाका दिसता ना आनीक डांबरीकरण येत कशें कित्याक आमची कामांच तशी थूक लावन कामां करपाची एक फोडप डांबर घालप फोडप डांबर घालप फोडप हेच डेव्हलपमेंट म्हापश्यान पळोवपाचें आनी हेजे लोक कोण उलयना लोकांचे सगळे दोळे जाले बंद जाल्ल्या तेतूर कांय उलय आमकां दिसता की म्हणून आमी उलप जाता कित्याक आमी हेवटेन तेवटेन भोंवता सगळें आमी पळयतात आनी लोक कोण पडटा बी पळय तो आमकां दिसता लोक आमकां थोडे फोन करता शेखर बाब तुकाय फोन करता की अशें जालां तूं बाबडो धांवता हेवटेन तेवटेन आमी धांवता पण आमी एकदां निग्लेक्ट करता कित्याक लोक काय कोण फुडें येनात न्ही म्हणजे आमीच कित्याक आमच्या माथ्यार दिल्ले अशें दिसता ताका लागून आमी थोडे एवॉर्ड कर आतां ही सुद्दां बायट तुका हांव सांगपाक कित्याक की म्हाका 2-3 जाणांनी सांगलें तुकाय हांगासर आतां कोणें सांगलें पळय की सकाळी एक बायल पडल्या बी म्हणून कित्याक म्हणलें चल करुया कित्याक शेवट लोक पडटा आनी शेवट आमचोच कोण तरी पडटा तोय हांगासर पडला तोय बी म्हाजो फ्रेंडूच पडला तो म्हाका कालूच कळ्ळें तोय पडला तो घरा कडेन आतां गो सोल्ला खंय तो ताका लागून हांव PWD कडेन मागता की हे बेगींतल्या बेगीन तुमी करचें रिक्वेस्ट बी अशें न्ही रिक्वेस्ट करपाचें ना तुमकां हें तुमचें काम हे रिक्वेस्ट करपाचें आमी न्ही हे तुमी करूंक जाय लोकांचो जीव तुमी वाचोवंक जाय हे आतां फोडून थेयल्यान पळय हे ते तुमी करूंक जाय ताका लागून हांव तुमकां परत सांगता की हे 2 दिसां भितर कितें आतां हेजेर तुमी तो वयलो चेंबर बी आहा पळय तो फोडून दवरला कोणें बुरक मारला पळय हां तो तेवटेन तुमी पुरपाचो आनी हे कितें आहा तें लोकांक हितूनच्यान मातशें रिलॅक्स करचें वा आतां हावजींग बोर्डाच्यान सकयल येता पळय म्हापशा येता पळय हो टर्न पळय कितलो शार्प टर्न आसा तो आनी लोक कितें करतात हांगाच्यान डांगी कॉलनीच्यान गाडयो वयर येतात हावजींग बोर्डान त्यो येता आनी म्हणून वयल्यान येता पळय तेन्ना तो सायडीक रावता पळय तेन्ना हे वणके ते पळय अशी परिस्थिती आतां आनी तो सायडीक रावता पळय तो वणको काय दिसना हे पळय हे असले ट्रक येतात आनी हे असले येतात आनी हितून आनीक लोकांक त्रासान घालतात एक्चुली खरें म्हाका दिसना हे असले व्हेहिकल व्हडले येवपाक हांगाच्यान हे रस्त्या वयल्यान येवपाक आहा ते आनुको हय आनी पळय मरे हांगा डीप गेला हां तो कोण तो नवीन आसा न्ही शेकारान हांगा ब्रेक मारीत जाल्यार तो सारको सकयल पावतलो ही परिस्थिती आहा आनी अशेंच लागून पडटा न्ही ते अरे हांव म्हणटा कितें तुमी मेन चेंबर हे आहा मेन रस्तो आहा तो तरी तुमी सारके करा मरे हां तेजेरूय तुमकां डांबर घालूंक कळना ती कसली कामां करता तरी आमी सांगलीकूच तुमी कामां करताले आतां तुमची कसली गरज आहा आतां हय तेवटेनूय फोडला पळय त्या सायडीकूय फोडलेले आहा हां मागीर पळय हांगासरूय फोडला हे पळय म्हणजे फोडून दवरप कामां कसली करता खबर ना पळय हे म्हाका दिसता हे आतां हे तेच पायप ते हेका कनेक्शन आहा ते जोडपाचें अरे असली कामां आहा ती तुमी मेजर रस्त्याचेर आहा पळय ती कामां सारकी फास्ट करूंक जाय आनी तो पुरूंक जाय आनी तेजेर डांबर बी घालून दवरूंक जाय मरे हे लोक पडासर रावता न्ही तुमी हां हे कितें ही बॅरिकेटां लायल्या बॅरिकेटां कसली हेंचेर हेंकां काय दिसा सुद्दां ना हे दिसचें ना हे आतांच दिसना मरे पळय धूळ बांदल्या रातचें कितें दिसतलें तेन्ना हे पळय हो चेंबर आहा हो एक चेंबर थंय 2 चेंबर आहा ते
ताबडतोब हेचेर माती घालून तो कनेक्शन दिवन कितें आहा तेजेर ते पुरचे जेणे करून लोकांक हांगासर रिलॅक्स येवनी आनी हे रोड आहा पळय इतलो तेजेर डांबर घालचे. थँक्यू. हय आनी बिजी रस्तो मरो सारको पळय कळ्ळें भितर वयता पयला ते